हॅलो फ्रेंड्स, आनी आमगे गोंयकारा, आज आमी हे मॅकरल वो बांगड्या आमी काटलेट करुया, वो मॅकरल फीश काटलेट तें करपाक आमकां बांगोड जायो. आमकां वो आमकां बांगोड गरम आमी बॉयल करूंक पडटलो हेजे मीठ घालून, आनी मागीर आमी ते बांगडे ते सगळें मांस आसा तें काडूंक पडटलें. आतां तो कांटो आसा तो आमी भायर उडोवपाक पडटलो. ह्यो काटल्यो एकदम एकदम भुरग्यांक एकदम लायक जाता त्यो, आनी जाणटेले मनशांक लायक जाता. आमगे मांय आतां 80 इयर्स वो सुबेज ती, तेकूय एकदम बरो जाता कित्याक हाटा आसा त्या मनशांक एकदम बरें दिसता म्हणटें. आनी आमकां ही कोरियंडर लिव्स जाय, आमकां वो फ्रेश धनिया जाय, ह्यो ग्रीन चिली जाय, जिंजर वो गार्लीक, लसूण आनी आलें आसा, पियाव आसा, टोमाटां फोण मारूंक पडटलें वो पियाव घेवन तेलांत. आनी आमकां एक तांत जाय नुस्तें जाल मेळोवपाक, उड्डी पीठ जाय आमकां, आनी हांवें गरम मसालो केला. हो कितें कोताय तो मागीर तुमकां दाखयता. आनी आमकां विनाग जाय म्हणटू, आनी आमकां सेमोलिना नाजाल्यार ब्रेड क्रम्स जाय, ते अशें करून तेका लेपडून तेका फ्रायींग पॅनाचे भाजपाचे. ओके, हांव आतां बांगडे उदकां घालून बॉयल करतां, आनी चड ओवर कूक करूं नाका. ओके, येते मीठ घाल आतां घालपाचें, आनी मागीर ते थोडो काडपाचें. हांवें आतां तेजो बांगडे आसलो आखो कांट काडला, हे सगळें हांवें आतां कांट काडले. ओके, आतां आतां तुका चोवपाक पडटलें आनी मीठ जाय जालें, कित्याक मागीर तें मीठ लागना. आतां तुका मीठ जाय जाल्यार आतां घाल. आतां हें पॅनां हे दिशेन तेल घालता, हांव आतां हो चॉप्ड पियाव घालता. ओके, बारीक कातोर हो पियाव आनी बरो फ्राय बरो फ्राय फ्राय जावं दिया. आतां हो गार्लीक जिंजर हांवें आतां पेस्ट घायला, मातशें भाज दिया. हांव आतां ही ती ग्रीन चिली घाता बारीक चॉप्ड करून, हांव आतां टोमॅटो घाता. हे एक्चुली टोमॅटो एक्चुली ऑप्शनल. ओके, मातशें कसो फ्राय जावं दिया. हें हांवें आतां बरें हातीन बरें अशें करून मुड्डिलां हांवें आतां, कित्याक तेजें कांट वता. सो कांट हांवें काण, मीठ बी सगळें, सॉल्ट बी सगळें सारकें आसा, सॉल्ट टू टेस्ट. आनी हांव आतां तितून पॅनां घालता आनी सगळें मिक्स करता. ओके, आनी मातशें फ्राय जाव फ्राय करपाचें हांव आतां. हांव आतां हो टर्मरीक ओटी पीठ घालता, आनी हांव आतां हो गरम मसालो घालता. आनी बरो मिक्स कर.
हांव आतां हो कोरियंडर फ्रेश कोरियंडर धनिया चॉप करून खाता, वो कोथमीर खाता. आनी हांव आतां विनेगर घालता. ओके आनी बरें मातशें मिक्स करया. आतां बरें तोंड, आतां काड फ्लेम बंद कर आनी काड आनी बरें तोंड जावं दिया. ओके आतां फीश हें आतां तेजें मांस बरें तोंड जालां आतां आनी आतां तितून तांतें घालता. ओके आतां आगे मिक्स कर बरें मूड. कित्याक चोड तांत घालूं वचनाका, चोड जाल्यार तें पातोड घालतलें. ओके एक तांत पुरो एका हे दोन बांगडे. आनी आतां तुज्यान मातशें चॅक करूं आतां टेस्ट सॉल्ट टू टेस्ट. आनी हांव आतां तें बरें रावंड हातीन बॉल अशें कर आनी मागीर ती शेप दी ताका काटलेटीची. ओके तुका जाय ते भाशेन तुज्यान जात तितू तुज्यान रून करूं आतां. आनी मागीर ब्रॅड क्रम्स सेमोलिना हांव रुलांव घे आनी तेजे लेपोड तो आनी आनी सायडीन अशें करून रेडी करून दवर. आतां म्हगेलें सगलें म्हणून तयार जालें. आनी आतां हें फ्रायींग पॅनांत तेल गरम कर आनी आतां फ्राय कर. चड तेल घायनाका फ्राय करपाक. ओके कित्याक नुस्तें ऑलरेडी आमी बूक कूक केल्लें पयलें. हें हालीं नुस्तें फ्रायींग पॅनांत लेपोड करपाचो आनी स्लो फ्लेमाचेर हें भाजपाचें. ओके हें एक वाटेन भाजून म्हणटी मागीर दुसऱ्या वाटेन मागीर पोतया आमी. आतां हें फ्राय जालें आमी हांव आतां प्लेटीचें काडटा सर्वींग करून काडटा. ओके हें आमगेलें जाली फीश बांगड्यांचे फीश काटलेट्यो. हे तुज्यान खूंय सर्व करूं आतां म्हणटे भाशेन आमगे मांयक एकदम बरो लागता, ह्यो भुरग्यांक बरो लागता, ह्यो जाण जाल म्हणटा तें खाच्या बसता अशें नुस्त्याक. कित्याक ती मांस भास हांय न्हय आतां. सो हे मीस नुस्त्या एकदम बरें तें आमकां जाणटेल्यांक. सो हें कोण खातली म्हूण हांव समजता. चडान चड देव बरो करूं.